भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Daniel chapter 6 verse 27 and 28. बघाचनो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यां फावो करूं दी. आशिर्वादां बेसांवां करपा आज देव जण एकल्यांचेर वतों दी. सर्गीच्या ग्रेस कैन तो जेजू आम्हा सर्वांक आमकां भरूं दी. सांगाता म्हणून ह्या सकाळीच्या उगडा आसतवर हे अवकारी मोरये म्हणून मागता आसतना ह्या ऑक्टोबर म्हयनो मोरयेक समर्पित केल्लो म्हयनो जावन आसा. ती मोरये माय विशेष रितीन आम्हा सर्वां खातीर एवढं मागूं दी म्हणून सकाळीच्या म्हणया आमी. उगडा आसतवर ये अवकारी मोरये तुझी मसत मागलो. तुजो आसरो सोदलो वा तुजे ते विनवण्यो केल्लो. केदीकच तुका मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्या विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये अवकारीचे अवकारी म्हजे माये तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या विनवणेची बेपरवा करिनाका. पूण तुजे काकुळतीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. नामा राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृत आनी परमेशा तुका आमी उलो मारता. आमी मसी सेवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता. आस्कार उस्कार सोडून आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचे सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अवकारी मोरये. प्रत्येक तरान तुज्या कुशीच्या सदैव फळ जेजू आज आमकां दाखय. आमी जण एकल्यान मागूंक जाय. आज जेजूक आमी पळोवंक जाय. जेजूच्या दैवी शक्तीक आमी अनुभव करूंक जाय. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार 3 विशय आमी नियाळ्या. आज ताणें चिंतले गी एक उतार जावं आसा. तांणी चिंतले गी या ताणें चिंतले गी साहित्य फुडें आमच्या जिवितांत म्हणटा आमी शा आज सकाळी हांव त्या सुवातेर वचनातलें तर म्हजें एक्सिडेंट जायनातलें. शा हांवें त्या व्यक्तीक एक 10 लाख दिनातलें तर आज हांव लॉसार सांपडनातलो. शा
जायते फुडें आमी आमचे जिवितांत शे म्हणचे उतार आसाच. म्हाका कळीत आसा कितले लास्ट एक कुटाम म्हणटाले लास्ट एक दादलो म्हणटा शे ब्रदर इतली सैरी की म्हजी जिवितां आपुरबायेची येयली हांव बाय चान्स चुकोन पडाची की जाय की म्हाका जायते फुटी शे म्हणले उतार आमच्या जिवितांत जायते फुटी आसा. 3 गडितां उडास करता आसतना सकाळीच्या वेळार निर्गमनांत 39:3 जुसेची जिवीत, तशें उत्पत्ती पुस्तकांत 22:21 आब्रामाची जिवीत, तशेंच दंतचक्रत्यांत 22:3 प्रत्येक तरान त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचेर एक थोंटो व्यक्ती बसून आसा. तीग जाण जिवितां तांणी केदळा म्हणून चिंता देवाचेर भरोसो आसलो, देवाचेर पत्नी आसली, तांणी त्या लेवलार पावता म्हणून तांणी केदळा चिंतले की आज तुजी जिवितां तुवें चिंतून सांफरो जाल्यार आज 3 विशयांत आमी नियाळटा आसतना आपुरबायेन आज आमी चिंतूंक जाय. आपुरबायेन चिंतूंक जाय. ताच्या पयलें घेवया आमी उतार. आपुरबायेन देवाचे उतार म्हणटा की डॅनियल चॅप्टर 6:27 पण उतार अशी म्हणटा की ही आज्ञा म्हज्या राज्याच्या सगळ्या प्रदेशांत लोकांक दानियेलाचे देवा म्हाका तरतरूंक जाय आनी भियोंक जाय, कित्याक तो जिवन देव. हे 3 क्वेश्चनां 3 आज आमी गणिता तुमच्या म्हाका दवरता. चिंतले गी आज ताणी चिंतले गी म्हज्या मोगाचेर दानियेलान चिंतला गी दानियेलान शिवाच्या दोनी पडटा आसतना दानियेलान चिंतला जावं फुरो देव म्हज्या पक्षान आसा जाल्यार आमकां कळीत ना दानियेलाच्या काळजा भितर कितें आसलें. म्हज्या मोगाचेर देव दानियेलाक त्या सुवातेर राखता. हे सकाळीच्या वेळा आमी जाणकले चिंतचे विशय जावन आसा. आज बुधवाराच्या दिसा देव तुका खंयच्यान खंय व्हरून पावयता म्हणलें तुका कळीत ना. त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळा सगळे हे उतार उसारया, कित्याक तो जिवन देव सासनाक तो जियेता. ताच्या राज्याची के दीस नाश जावचो ना, ताच्या राजवटीचो अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता, सरकार आनी पृथ्वी तो खुणा आनी अजापा करता. तसो देव तुज्या जिवितांत आज खुणा आनी अजापा करूं दी. आज कावचे नाका, आज भिया नाका, तरतार नाका. आज हे 3 गडितां आमी तुमच्या मुखार दवरता आसतना फर्स्ट जुसेची जिवीत, सेकंड आब्रामाची जिवीत, थर्ड त्या थोट्या व्यक्तीची जिवीत. म्हज्या मोगाचेर त्या गायसान चिंतले सांफरो हांव खंय वेता कितें जाता. आब्रामाक देवान बसोवन दिले, आब्रामान त्या लेवलार पावता चिंतला की ना की कळीत ना. म्हज्या मोगाचेर जुसेन बापा उठ्ठ मोगान आसतो भुरगो म्हज्या मोगाचेर जैलान पडलो, इजिप्टाचो कारभारी जाता म्हूण ताणें सपनांत पळयला की ना की कळीत ना. म्हज्या मोगाचेर तो जालो इजिप्टाचो कारभारी जाल्यार तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत सेम सर्ग आनी संवसार आसलो देव ना गी. आज तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत तसो देव उलयना गी. टायम वेळ तितून मनशार खालतो जा आनी सोम्या मुखार आपणाक समर्पीत करून शांत राव. देवाच्या टायमार देव तुका उंच सुबारतलो. तितलो उसांबळ जायनाका, उसांबळ जायनाका. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचेर एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. 2006 हांव इस्रायल वेच्या पयले एक तरणाटो सुमार 24 इयर्स असो तरणाटो हांगा बँड्रा मागण्या गेलो त्या दाळा. आनी तो म्हणूंक लागलो की कित्याक म्हज्या जिवितांत इतले बरो घुसपट गोंदळ काय. आमच्या घरान समाधान ना, आमच्या घरान सवकासाय ना, हांव शिकला बरी कामां ना, दुबळी काय रीण कर्गा अनवरां. कित्याक देव कित्याक अशें करता. सगळ्यांक देव वाड दाखयता. हांवें कितें केलां वर्सां 2 रितीरो करता, मागणे करता, मिसाव येता. हांवें कितें केलां, हांवें कितें अन्याय केला, देव कित्याक मागणे आयकना. भावा शांत राव. आमकां हक्क ना उलोवंक, आमकां झुजोवंक हक्क ना. कित्याक आमच्या मोगाचेर देवाक कळीत तुज्या जिविता विशयाची मांडावळ. तुज्या जिविताक खंय देवान पावयचें थंय पावयतालोच तो. त्या खातीर उसांबळ जायनाका, उसांबळ जायनाका. शांत राव बाबा. अनेक जाल्यार रितीर कर, त्या रितीरेन देव तुजे उलयतलो आनी तुज्या जिविताची मांडावळ तुका खुद्द स्वयं तो कळीत करतलो. म्हज्या मोगाचेर हांव इस्रायल वेच्या पयलो हो तरणाटो परतून ताबोर आश्रमांत रिटेड गेलो. रिटेड जावन परतून येवन हांव वेच्या पयलेच म्हाका मेळ्ळो. आनी ब्रदर हांव सोम्या मुखार शांत रावता. ताका जाय जाल्ल्या वेळार म्हजी वाट तो उक्ते करूं दी. हांव सवाल घालूं कोणूच न्हय. आज ह्या स्टेपार देवान म्हाका पावय बरी आवय बापय दिवन आज प्रत्येक तरी ह्या जाग्यार पावयची जाल्यार ओन्ली देवा शिवाय कोणा द्वारे आमकां जायना. कित्याक आमच्या कुटुंबांत सगळे ग्रेस्त मनशां आसात. सगळ्यांनी प्रॉमिस केल्ले. म्हज्या डॅडाक ऑपरेशन जालें
त्यावेळेस सगळ्यांनी प्रॉमिस केलं आम्ही तुम्हाला हेल्प करता म्हणून, कोणेच करू ना. म्हज्या मम्मीक ट्युमर चलो, सगळ्यांनी हेल्प करता म्हणून कोणेच करू ना. म्हज्या डॅडाक देवान साल्वार केले, म्हज्या मम्मीक देवान साल्वार केले. म्हजी बहीण व्हडल्या कर्गान सांपडली, त्या वेळारी देवान म्हज्या भयणीक साल्वार केले. इतले परत केल्ल्या देवाक हांवें हर एकडी दुर्साला दुर्साला दुर्साला. ब्रदर आमकां घर नासलें, आमकां घर मेळ्ळा, सगळें देवान केला ब्रदर. जाल्यार हांव फुरपुरला, हांव ह्या रितीन देवाले भक्षणे मागला. मात्र न्ही की हांवें देवाले इतलेंच प्रॉमिस केला की सोम्या ज्या दाळा पर्यंत म्हजी वाट उक्ते करताय तितून म्हजी शांत तुज्या लागीं हांव रावता, खालतोच हांव रावता, खालतोच हांव रावता. म्हज्या मोगाचें न्हू, तेज्या मागीर खबर नासली. आनी पुटी हांव ताबोर आश्रमाक 2 वर्सां उपरांत रिटेडीक आयिल्ल्या वेळा हो भुरगो तरणाटो ताबोर आश्रमांतच मेळ्ळो. 2 वर्सां इस्रायल वचून 2 वर्सां काम करून परतून आयलो. आनी रितीन हांव एटेंड करता आसतना हो तरणाटो म्हणूंक लागलो की देवान आतां म्हजी वाट उक्ते केला. आनी हो तरणाटो म्हणूंक लागलो की ब्रदर कितलोय टायम हांव ताबोर आश्रम इंटरसेशनांत रावला, जायती सेवा करतलो हांगा. मात्र न्ही की हांव हर एक दिसा मागण्यांत रजारां सगळ्यांत आसलो. ब्रदर आतां देवान म्हजी वाट, म्हजी विजा आयला ब्रदर. कित्याक हांव हायर स्टडी कॅनडा वेता आसा. देव म्हाका सोडून घालना. देव म्हजी वाट आतां हे 2 वर्सां उपरांत देवान म्हजी वाट उक्ते केला. म्हळ्यार ताची एज जावन आसा 27 आय थिंक म्हज्या मोगाचें. त्या खातीर घुसपट नाका. रसले देवाक कळीत आसा, रसले देवाक कळीत आसा. आब्रामाची उत्तर प्रायर आब्राम भुरगे दिले, तितून पर्यंत आब्राम वेट करत रावलो जावं फुरो, वाट पळोवन रावलो जावं फुरो. भितरल्यान तो एकदम तेदोस्पर जातलो जावं फुरो. देवान त्या दाळा बसयला. आनी ना भुरगीं आतां मोरचो टायम लागीं पावला. कितले परत मोती नासते की आटे विटे आमकां कळीत ना आमच्या मोगाचें न्हू. कित्याक मनशा रुपार आसता आसतना आमच्या जिवितांत दुबाव अडकळ्यो अडचण्यो आसाच. देवाक कळीत आसा तुका बऱ्यांतली बरी वाट दाखयची, तुका विटनेस करीचे, तुका साक्षीदार करीचे. होसो भुरगो आज कॅनडाच्या गांवांत हे साक्षीदार जावन आसा. 2 वर्सां ताणें ताबोर आश्रम खर्च केली, थंय ते मागणें ताणें खर्च केलें. एवरीडे मिसान ताणें भाग घेतलें. आज म्हज्या मोगाचें उसल्या हुद्द्यार, उसल्या स्टेपार, उसल्या जाग्यार देवान ताका पावीत केलें. म्हज्या मोगाचें देव फोर्स जायना, देव पक्षपाती न्ही. आमकां आतांच जाय, आतांच जाय, आतांच दाखयचें. नो, वेट कर, वेट कर. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें 2000 प्रत्येक तरान 15 हांव इस्रायलांत आयलो. 15, 16, 17, 18, 19 हांव हांगाच बॉम्बे रावलो. ओन्ली ताबोर आश्रमांत सेवा करतलो, मागणी करतलो आनी प्रत्येक प्रीच करतलो. बॉम्बे थोडी जमो त्यो कंडक्ट करतलो. शांत रावलो. म्हाका कळीत आसा एक ना एक दीस देव वाट दाखयता, एक ना एक दीस देव वाट दाखयतलो. देव सोडून घालचोच ना. म्हज्या मुखाच्या टायमार देवान परतून वयर काडलें. त्या खातीर आमी त्या दाळा राखून रावता, शांत रावता, सोसून घेवन रावता. चिंती नाका तूं म्हातारो जालोय म्हणून, चिंती नाका तुका जिवितांत इतली पिडा आयला आनी मुक्त जालें म्हजें लायफ आनी कांयच करूंक जायना म्हणून. ही पुरो तुज्या मोती इतली चिंतना देवाच्या मोतींतली वेगळी आनी वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. म्हज्या मोगाचें मोयशेन प्रत्येक इजिप्टांत प्रत्येक त्या एकलो जिवीशी मारून आयलो. परतून देव म्हणटा मोयशे वच परतून इजिप्टाकच, परतून म्हणटा वच तूं इजिप्टाकच. जावं फुडें तुवें कितेंय केलें आतां तें इम्पॉर्टंट न्ही. आतां थंय त्या लोकांची तुका कळीत आसा, तूं आसलोय तें सगळें तुका कळीत आसा. त्या लोकांक सगळ्यां भायर हाडूंक हांव तुकाच विसरून काडटा. देवान कोणाक विसरून काडी येता आसलें. परतून म्हयशी कत्ते आसवत काडली. त्या खातीर तुजी जिविताची मांडावळ देवाक कळीत आसा. खंयच्या कंपनी काडल्या त्याच कंपनी परतून काम दिवंक देवाक कळीत आसा. खंय तूं सोलवाला थंयच परतून उबें करून देवाक कळीत आसा. कोणें तुजें नांव पाड केलें त्याच लोकां मदें परतून तुका उबें करून देवाक कळीत आसा. त्या खातीर आमी आज इतले तेदस्पर जाता की आज इतले करगा नाका. कित्याक रसलो देव सोड पातये, रसलो देव सोड पातये. आमच्या जिवितांत सवाल त्या दाळा पर्यंत देवाची मांडावळ तुवें जिवितांत पूर्ण जाता रावता. तितून शांत राव, शांत राव. जावं फुडें 1 म्हयनो, जावं फुडें 3 वर्सां, म्हाका कळीत ना. 2015 जावन म्हज्या मगतून 2020 पर्यंत हांव वेट करून रावलो. म्हळ्यार 5 वर्सां शांत रावलो. 5 वर्सां म्हज्या मोगाचें कश्ट आसलें. म्हज्या मोगाचें 5 वर्सां सुम्या समोर खालतो जावन शांत जियेलो. म्हज्या मोगाचें 5 वर्सां देवान म्हाका बिल्ड केलें आनी प्रिपेर केलें. त्या ती कश्ट येवचे तुका प्रिपेर करच्या खातीर, कश्ट येवचे हर एक तूं धांवतय देव तुका प्रिपेर करता आसा. हे सगळें तुजें उडा आसा मागीर जायची. त्या खातीर देव तुका प्रिपेर करता आसा.
त्या देवाक अर्घ दिता म्हणच्या पहिले सगळी हे उतार उत्साहाने कर सगळे म्हणया आम्ही कित्याक तो जिवन देव सगळे सांगा म्हणया कित्याक तो जिवन देव ससनाक तो जियेता ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आणि ताच्या राजवडके अंत आसचो ना तो निवारता आणि सुटका दिता सरकार आणि पृथ्वीक तो गुणा आणि अजापा करता कित्याक ताणे दानियेलाक सिंहाच्या घसांतलो सोडयला कित्याक तो जिवन देव ससनाक तो जियेता ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आणि ताच्या राजवडके अंत आसचो ना तो निवारता आणि सुटका दिता सरकार आणि पृथ्वीक तो गुणा आणि अजापा करता कित्याक ताणे दानियेलाक सिंहाच्या घसांतलो सोडयला कित्याक तो जिवन देव ससनाक तो जियेता ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आणि ताच्या राजवडके अंत आसचो ना तो निवारता आणि सुटका दिता सरकार आणि पृथ्वीक तो गुणा आणि अजापा करता कित्याक तो दानियेलाक सिंहाच्या घासांतलो सोडयता कित्याक ताणे दानियेलाक सिंहाच्या घासांतला सोडयला जाल्यार वगाच्या भाव भयणांनो प्रत्येक कुटुंबादारांनो उतर प्रायचर असता जाणकल्या भाव भयणांनो ह्या दिसा तुका आनी म्हाकाय तो सोडयता पातयणी दवरा सगळे उतर प्रायच्या भाव भयणांनो हांतुरणार आसात तुमी कश्टान आसात पिड्यान आसात निराश जाला दुबळेकाय रीण खर्गा अनवरा तुमच्या जिवितांत येयला भियानाकात उतार देवाचो म्हणटा प्रकाश नाही कित्याक रसलो देव तुमकां पसतलो त्या देवान दानियेलाक सिंहाच्या घासांतलो सोडयला जाला सेम देव ह्या बुधवाराच्या दिसा तुका आनी म्हाका सोडयतलो त्या देवान सिंहाच्या घासांतलो दानियेलाक सोडयला जाला कित्याक तो जिवन देव ताच्या नांवान हो दीस तुमी आराम करतात वयस जाल्यार खंयची सगळं तुमच्या मुखार येता वयस जाल्यार खंयची पदवी तुमच्या जिवितांत काम करता वयस जाल्यार जेजू नाजराताच्या नांवान हे सगळं सांगता सुटका आनी सोडवा प्राप्त जावं दी दीस उद्या दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान दीस आराम करया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळो दीस आमी चलोवन या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचे विश्वास दवर सगळो दीस आमी आराम करता आसतना रसलो देव आमकां बसतलो रसलो देव आमकां सांबाळटलो रसलो देव आमकां आज जीव दवरतलो रसलो देव आमकां सांबाळ व्हरतलो त्या देवाक आमी अर्घ दिवया स्तुती करया वाखाणया आनी आमचे जिवीत ताच्या हातांत देव हो दीस आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करया आमेन सगळे आमचे दोळे धांपया प्रत्येक तरा गायनान भाग घेवया आमी तुज्याच हातांत आज जीव प्राण म्हजो समया तुज्या हातांत समर्पित कर म्हणून सगळे सरेंडर कर माग्या वेळा मागा एक घडीभर सकाळच्या वेळा देवा तुका झरका दिता वाकणटा खंय पैणार असे जावफरो खंय व्यतय असे जावफरो आज जेजूक सांग प्रत्येक तरान डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स 27 and 28 उत्साहाने कर मागता असताना प्रत्येक तरा कित्याक तू जीवन देव सासनाक तो जियेता ताच्या राजाचो केदीस नाश जावचो ना अंत्य ना कित्याक तो देव अल्फा आनी ओमेगा तुझे उगचाळणे द्वारी तुझ्या भावार्थ घट करायच्या दिसा हो बुधवाराचो दीस भावार्थान ग्रोथ जा भावार्थान जायनाय कितें म्हणून जावचें ना जाता की ना चिंती नाका भावार्थान थीर राव कित्याक खंयची सकत तुका आज हात लावंक जावचें ना दोळे आमचे धांपया हात आमचो उक्त्या दोळ्यांनी म्हणया वळा जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे नाशांती ना बरवसो बद्दल म्हणया तुज्या सातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे नाशांती ना बरवसो बद्दल म्हणया तुज्या सातान जीव प्राण म्हजो तूच म्हजो आसरो जिवीत म्हजें तुजे विणे नाशांती ना बरवसो
예수 그 जेजू आज आम्ही मागता आहोत सगळ्या आयुष्यात असल्या मेंटल असल्या मरणाच्या कडेचे राष्ट्र असल्या वळवळलेल्या घर घालता सांभाळतेल्या हर एकला भावण्याचे तुझी दैवी सगळं होते शिकण्याचे आमच्या कोणी मागून सांगला कोणी कष्टात असा वळवळता असा त्यांच्या डोळ्यांना पुसून काढण्याच्या जेजू त्यांचे कष्टात तू आधार जा जेजू तुझ्या भरवसल्या तुझ्या भुरग्यांच्या नजर लाय तुझ्या भरवसल्या तुझ्या भुरग्यांच्या पातळीवर मागता असताना सर्गीच्या सत्तेत सर्गीच्या ग्रेस कर सर्गीच्या पदवेत तुझ्या भुरग्यांक तो भर अभिषेक कर अनॉइंट कर ब्लेस कर सगळ्या भटकणीत सुटका आणि सोडवण लाभय त्या तुझ्या उतराच्या आज पातळीवर आम्ही मागता असताना सर्गीची सगळ्या तुझ्या भुरग्यांच्या होतय सुम्या तुझी कृपा जाणकलांची होतय तुझ्या रक्ता नितळ कर घेऊया आम्ही सकाळीच्या वेळा उतार फिलिपी घराच्या पत्रांत 22:2 वोळतीन देवाचे उतार आम्ही घेऊया आमच्या मगाच्या अशें म्हणटा की स्वार्थाक पडून वापकोळ दौलते खातीर कसलेच तुम्ही करिनाका स्वार्थाक पडून ओन्ली मुचे म्हाका मात जायचे आज देवाची मांडवळान ब्लॉक करणं जावं फॉर कोर्टान केस घालणं म्हज्या मोगाचें जुस्ता कोणा म्हज्या भुरग्यांक मात्र जाय म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें सुमार तेंपा पयले एका भावान म्हाका सांगलें ताच्या जिविताचे घडीत ब्रदर म्हाका अशी 2 जाण भुरगीं आज 2 जाण आमच्या लागीं ना जायतो जागो आमकां आसलो पण आमचो न्हय म्हज्या भावाक म्हज्या मालगाडे भाव आमी 2 जाण भाव मालगाडे भावक अर्द सुमार 60% ताका वांटो आसलो कोर्टांत हांव झुजून वांटो सगळो म्हज्या स्वायडीन येतलो थोड्या वर्सांनी तो मेलो बट तांचे कुटुंब आज आमचे उलयनात हे आमकां लेखी नात ती हाय पावंड्यार पावलात बट म्हज्या भुरग्यांक म्हूण हांवें कितें जमो करून आरोन दवरलें आज म्हजी भुरगीं म्हज्या लागीं नात आनी वांटेकान दिल्ल्या तक्षण ते वांटो घेतलो आनी ती विकली आमकां ल्हान घर आसा हांव आनी म्हजी बायल आसा कितें फायदो जालो ब्रदर आतां म्हज्या भावले बॉक्सांनी विचारया म्हणल्यार म्हजो भाव आसा की ना ताचें कुटुंब खंय आसा कितें आसा कांयच म्हाका कळीत ना सारकें आमची भुरगीं आमचे लेक उलयना भुरग्याक म्हूण सुमार 13 वर्सां कोर्टान झुजलो आपूण 13 वर्सां सकाळीची च्या पिवन धांवतालो कोर्टान म्हज्या भुरग्याक आज कितें जालें ना दुस्मानकायेची वणत तशीच भुरगीं आमच्या स्वाधीन ना त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू जायते फुडें स्वार्थक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाका देवाक मानता ते जिवीत आमी जियोवया देवाक मानता ते जिवीत कोणाकी चीट करचे मोस करचे नाका कोणाकी नागोवचे नाका कित्याक हर एक देव आमच्या जिवितांत पळयता आमी कोणाकी सतोवचे नाका ब्लॅकमेल करचे नाका जायते फावटी आमी विंगड देव भाव म्हणलो म्हज्या मालकडे ब्लॅकमेल केलें हांवें फसयलें झुजलो हांव विन जालो थोड्या वर्सां तो मेलो बट ब्रदर आज बॉक्सांनी विचारून जायते मौन येता कित्याक सदां न्ही तूं देवाचे उतर आयकत आसतना दनपाराचे सकाळीचे तूं बक्षी म्हणटे बक्षू कसो पावनास आज म्हजे भितर गिल्ट फील जावन आसा कोणा खातीर केलें कोणा खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर आज आसात कितें म्हज्या लागीं ना कोणाक जाय ब्रदर कोणाक जाय मोदीक समाधान ना ब्रदर हाय शुगर म्हाका हाय ब्लड प्रेशर कोलेस्ट्रॉल सगळे संवसारांतली पिडा म्हज्या कुडी भितर आसा म्हज्या मोगाचें कितले पयशे आसूं दी कितले ग्रेस काय आसूं दी मोदीक जाय समाधान तें इम्पॉर्टंट जावन आसा हर एक राती सुसेगाद न्हीद पडोवंक जाय ते मनशा जिवितांत इम्पॉर्टंट जावन आसा सगळें उठ्ठा आसतना आप्पा हो दीस देवान दिला संतोष आज मेला रे हांव सरकार आसा म्हणलें आमकां कॉन्फिडन्स आसूंक जाय एवढाच दवरूंक जाय म्हज्या मोगाचें न्हू उतार अशें म्हणटा की पळय स्वार्थक पडून ह्या पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात बगर खालत्या मोनाची जावन हेरां पळय चड बरी म्हण तुमी लेखा तुमचो स्वंत आदाय पळयनाकात बगर हेरांची बरेपण तुमी सदां जायते फुडें म्हाका कळीत आसा कितले पारगांवत आसता ते भाव कितले लोक आदार दितात तांकां भायर व्हरचे दुबळ्यांक आदार दिवचे हेल्प करचे कितले लोकांच्या जिवितांत विंगड चॅरिटी तुमी करना आसा बरें कित्याक
देवान दिले वर्ते देणे तुमकां हांगा उतार म्हणटा की बगर प्रत्येक तुमचं स्वंत आदाय पळयनाका बगर हेरांची बरेपण तुमी सदां आज तुज्या बायलेचें बरेपण तुज्या जिवितांत सोद तुज्या घोवाचें बरेपण सोद तुज्या भुरग्यांचें बरेपण सोद तुजो भाव कश्टान आसा तुजी बहीण कश्टांत आसा तुजे शेजारी कश्टांत आसा तांचे इल्लें बरेपण तुजे कडेन टॅलंट आसा ताका इल्लें आयडिया दी अळे थंय वच ताणें हांगा वच कितें तुज्या जिविताक बरेपण जाता तुका एक देव वाट घेता ही उत्तेजन दी कांयच ना जाल्यार रडच्या मनशां भुजया आनी तांकां सांगा हे धैर्य दी उतार दी भिये नाका देव तुज्या पक्षान आसा देव तुका सोडचो ना देव तुका सांडचो ना एक उतार सांग प्रत्येक आज आमी चिंतून पळोवचे विशय जावन आसा 3 जावन आसा कित्याक जुजेच्या जिवितांत जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 3 आनी जेनेसीस चॅप्टर 41 वर्स 13 and 14 प्रत्येक तरा जुजेन चिंतून आ की तो इजिप्टाचो कारभारी जाता म्हूण ताणें चिंतून पळयल्ले की ताणें चिंतून पळयले की सकाळचे विशय हो जावन आसा ताणें चिंतून पळयले की कित्याक ताचें मन क्रिस्ता जेजूच्या मना बरी जावन आसलें जुजे खालतो जावन आसलो देवाक ओबे जावन आसलो देवान टायमार ताका इजिप्टाचो कारभारी कर वंश मारलो ताणें कितलेय करी येत आसले फतिफराच्या घरा फतिफराच्या बायले सांगता सेक्शुअल संबंध ताणें दवरी येत आसले दवरूना नितळपणान जिवीत जेलो पवित्रपणान जिवीत जेलो सेल्फ कंट्रोल तो स्ट्रॉंग जालो म्हज्या मोगाचे टायमार देवान ताका वंश मारले पवित्रपणाक ते जैलान पडलो देवा फुरफुरूना ताणें कोणाकी फुरफुरूना ताच्या प्रत्येक तरां त्या स्त्रीक ना म्हणल्या कारणां खातीर तो आज जैलान पडलो देवान सगळे पळयले देव चिंता म्हज्या खातीर आज तो जैलान पडला ताका हांव सोडचो ना वंश मारतलो जर म्हज्या मोगाचे पवित्रपणा आज आमच्या कुडीक दामून आमच्या जिबेक दामून आमच्या मोतीचे कंट्रोल आज आमी दामून म्हज्या मोगाचे सुम्यात एक जावन रावता वय जाल्यार टायमार देव तुका त्या सुवातेर कारभाराच्या जाग्यार पावयतलो दुसरें आब्रामाच्या जिवितांत म्हज्या मोगाचे उत्तर प्रायप्र्यांत म्हज्या मोगाचे अब्राम शांत रावलो त्या अब्रामाक कळीत आसा कितेंय जावं दी कितली वर्स 100 वर्स जाले जावं दी ओड ना निमाणें म्हाका देवा लागीं वचूंक जाय न्ही गी आनी ओड ना देवाची मांडवळ देवाक कळीत आसा प्रॉमिस तो दिवं दी ना दिवं दी देव तो देव म्हणून देवा सांगता खालतो जावन अब्राम रावलो बावरतान जियेलो आज सगळ्या संवसाराक बावरताचो बापूय अब्राम जावं पावलो म्हज्या मोगाचे तिसरे घडीत म्हज्या मोगाचे तो थोंडो व्यक्ती कितें पुणीय मेळटाय गे म्हणून हर एक दीस राखून रावलो ताणें चिंतूंक ना की पेद्रू आनी जुवांव त्या वाटेर येतालीं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताका उठयतालीं म्हणून केदींच त्या थोड्या व्यक्तीन चिंतूना म्हज्या मोगाचे तो टायम ताजो जावन आसलो हर एक दिसा भीक मागता आसतना ते भितर कितें डिजायर आसलें ते देवान पळयलें ते पेद्रू आनी जुवांव धाडलें आनी त्या वेळार म्हणटा की जेजू नासराताचें नांव उठ आनी चल म्हज्या मोगाचो हो दीस आमी आराम करता आसतना एक उतार आमी परतून उडास दवरया आज देवाचें उतार आमकां अशें म्हणटा की फिलिपिकाराच्या पत्रांत 22:2-5 म्हणटा की तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं म्हणा तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मौन जावं इतलेंच पुरो आज आमचें मना क्रिस्ता जेजूचें जाल्लें वयसला सगळ्या वायटांत आमी सुटका आनी सरवण जोड घेतलो एकडे आमचे थोडे दापया मोगाळा बापा हो सकाळीचो वेळ आमी तुका समर्पिता बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ दुखा कोल्डा जावन आसाय तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करन आसाय तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय आनी सांबाळन आसाय सगळ्या वायटांत तूं निवारताय आज कोण आयसीयूत आसा कोण व्हेंटिलेटर आसा कोण मरणाच्या कणेर आसा कोण लास्ट स्टेजीर आसा आज बापा तांची गागोत कर बापा तुझ्या भुरग्यांच्या नदर लाय सगळ्या उण्या पडत अस्कत सोडय बापा तुझ्या पुता जेजूच्या नावान तांकां शांती समाधान वेसमा आशीर्वाद प्राप्त कर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे प्रत्येक तर आज एक नियाळ आमी करता आसतना आमच्या जण एकल्याची मनां क्रिस्ता जेजूच्या मना बरी जावं दी तसो जेजू आमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी आमी अनाउन्समेंट करन आसूं आज दनपरा विशेष रितीन भुरग्यां खातीर आनी तरणाटे तर मागणे 2:45 to 4 o'clock सगळे भाग्य मागीर तेर्साकी तुमी जॉईन जाया ह्या ऑक्टोबर मागीर तेर्साचो म्हयनो भाग घेवन रावा तशेंच आमी अनाउन्समेंट करन आसा ऑक्टोबर 20, 21, 22 मँगलोरान इन्फंट जीजस श्रायन 20, 25
ओएसिस म्हज्या मोगाच्या न्हू इन्फंट जीजस श्रायन भिकारना कट्टे हे 3 दीस आउटरीचच्या सुखान आसतना तुमच्या भुरग्यांक तरणाटे घेवन या विशेष सुटक्या खातीर मागया फर्स्ट सगळ्या कुटुंबा खातीर मागया दुसरे सगळा फायनान्स प्रॉब्लेम रिणात आसा हर एकल्या खातीर मागया तिसऱ्या दिसा पिढे वता खातीर कामनातल्या खातीर घरचे वता खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्या खातीर विशेष खातीर मागया तरणाट्यानो तुम्ही या व्हड संख्यान सांगा एकामेका भुरग्यांनी तुमकां सुटी आसा हे 3 दिसा प्रत्येक येवकरिस्तांत बोवारी आमी सांगाता मेळया येवकरिस्तांत जेजू काळजात थावन आमी आराधन करया तशें ऑक्टोबरच्या 23-24 म्हणल्यार पोट्टा एक हप्त्याचे प्रत्येक तरान परजळ म्हणले आउटरीच म्हज्या मोगाच्या न्हू आयतारा थावन शुक्रारा पर्यंत हांव त्या आस्वतार आसतलो ओन्ली 23 and 24 म्हळ्यार ब्रेस्तार आनी शुक्रारा 2 दीस हांव त्या आस्वतार आसतलो म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या रेसिडेन्स रिटेडे भाग घेवंक जाता इतली भावनी तयार जाया म्हज्या मोगाच्या न्हू ऑक्टोबराच्या 25-26 प्रत्येक होली फॅमिली चर्च आलंकी होन्नावर प्रत्येक तरान दनपारां 3 ते 8 वरां पर्यंत 25 26 सकाळी 9 ते 4 वरां पर्यंत या होन्नावर कारवार गोमटा त्या स्वत जाणेकली बाबणी प्रत्येक तरान आमी सांगाता मेळया आनी जाणेकली सांगाता म्हणून जिजो आराधन करया दैवी सकत आमी अनुभव करया मेळया दनपारां 2:45 आमीन. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या धुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे धुवेची भलायकी मस्त पाड जाल्ली आनी ताका डॉक्टरा लागीं आमी वेल्ले वेळार डॉक्टरान तिचे बायोप्सी रिपोर्ट काडूंक सांगले. तिचो रिपोर्ट बऱ्या तरान येवचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाली आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार तिच्या खातीर मागतले. हांव दनपारां 2:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत म्हज्या धुवेचे रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर आमी कुटुंबा समेत मागून आसले. देवान आमचे मागणे आयकलें. आतां म्हजे धुवेचे बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 57 वर्स 1 म्हजी काकुळट कर देवा म्हजी काकुळट कर कित्याक हांव तुका शरणा येतां. विघ्न संपसर तुज्या पाकाटाच्या सावळेंत हांव आसरो घेतां. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण नेदरलँड थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजो भाव नेदरलँडांत काम सोदून आसलो आनी थंयसर डच भास ताका येनासली देखून काम मेळचें मस्त कश्ट जावन आसलें. जायत्या जाग्यान ताणें प्रयत्न केलें तरी ताका भास सारकें येनासले निमती काम मेळूंकच नासलें. त्या वेळार तो जायतो निराशी जाल्लो आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताका एक बरें काम मेळचे खातीर आमचे खातीर मागा म्हणून आमी विनंती केली आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसार ताचे खातीर मागतले. हांव दनपारां 3:45 ते 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी कंटिन्युअसली भाग घेवन ताका एक बरें काम मेळचे खातीर आमी मागून आसले. अजापितरान म्हणलें बरी ताणें चिंतलें की चड मापान बरें आसलें हें काम म्हज्या भावाक देवान फावो केलें देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 86 वर्स 3 तूं म्हजो देव म्हजी दया कर सम्या कित्याक दीसभर हांव तुका उलो मारतां.